ताका बारीक इश्टाची सांगप ना आमचेर पेज आहा या आमच्या तळ्याचो तेंचेर पेज आहा ते नोट्यो न्हेसपाच्यो कोण कोणाक ते रीण दिला ते हिशेब करता ते आता कोणाकडचे मोल्याचे हाडचे कितें आमी करचे आमी हारवल्या म्हूण ते चिंता ते हरवल्या म्हणटा तूं आतां हारवल्याच ते हरवल्या म्हणून ते तुमकां हारोंक सोदता ते आमकां हारोवपा सोदता पूण आमी हार जावपाची ना आनी कितेंच जावपाची ना आमी सारकीची सारकीच उरतली आनी देव आमचे कितें करूंक जाता सगळें सारकेंच करतलो बाबा आमी खोटी कोणानी चोरूंक लोकांचे आमी येयले न्ही आमी चोरां न्हू आमी चोरां न्हू चोरते पूण ते भिवन आमकां ते येयना हिंगासर इतके तिंका आपयले येवपाक ते सोदिना कित्याक तुका भिरांतना तुज्यान भोंवंक जाता तुमी कित्याक येयना हिंगासर पयल्या कारणाक लागून येयना तुमी आं हे आमचे सगळे संवसाराक दिश्टी पडा पत्रे मारल्या जमिनी पोंडल्या झाडां मारल्या उजो घायला ते सगळे संवसाराक दिश्टी पडा आमी आनी सांगपाचें ना आनी चिबोर कारण ही खोटे उलयना आमी सत्य उलोवपाक बसले हिंगासर आं तेंकां सत उलय म्हणून सांग आनी आमचे पेपर आमकां जाय म्हणजेच जाय आनी तुमी आमचे पेपर आमकां दिया आनी बरे भाशेन तुमचे व्हरा हे करून फुलेय केन्ना उश करिनाय ताळये मारिना बापा शीप ओराय आमी तुमकां तें करपाक तयार ना तांकोच येता इतके आमकां उर्बा येता हे सुवातेचे हे आमचे तळ्याचे उदक लोक आमी पिवन दाखयलें आनी उदक तें पियेता सगळीं ती आमी हाता सगळीं आमकां कोणाकूच थंडी पासून जावंक ना आमी एकदम बरीं आहा आमची डायबेटीस वाडटाली सगळें वाडटालें ते दोतोरान सांगलें तुजें सगळें बरें आहा म्हणून दोतोरागेर आमी वचोंकूच म्हणटा तपासपाक माझी डायबेटीस 500 आली आनी आमी अशें चलक सुद्धा मेळनासले इतले काजू जाताले पांट्यांनी बुरताली सामकी ते वयता करता म्हणल्यार रातचेन 10 सुद्दां जाताली तर हो पळय तो हायवे येयलो पळय तेन्ना सावन हिंगा सगळे पाड जायत गेले हो हायवे येयलो तेन्ना सगळे पाड जायत गेले आनी आतां तुमकां समज तो दिलो हो जागो दिलो हो इतलोच दिलो तूं तिणें म्हणलें पळय तयार आहा ती आनी 600 पासून काजूचें हें लावंक शकता म्हणटा ती तर मागीर फुडें तुमी आनीक हें करूंक कितली जाणां तेणें इल्लो रोयला तेणें इल्ले रोंपे तर आमी पयले हिंगासर आतां इतलो बायलो एकठांय आहा तुमी एकठांय जावन सगळीं हिंगा रोवपाक तयार आहा सगळीं बरें आहा जाल्यार रोंक तयार आहा तशें कांय ना बरेंच आसा न्हू आतां बरें आहा म्हणून सगळे एक म्हणून आमी पळयता घेयनाकाय म्हाजें बोर ते कराय बोर केल्यार तुमचें नांव वयर सरतलें आनी आमचें गोंय आतां गोंय बरें न्हू म्हणटाय पयलीं आमचें गोंय कितें खुशाल जाताले लोक आतां मुखार येवंक सोदची ना ती फॉरेनर बा भितरली कित्याक किडनॅप जाताय कोणाची माता या सोंदा एक्सिडेंट जालो तेश एक्सिडेंट जालो तेच चोरी जाली एश चोरी जाली म्हाका ते सुटून लागता कपडे शिवपाक हांव परत परत हांगाच येता कपडे शिवपाक खूब पसंद म्हाका दिसना हांव केन्ना काय जायना कशें पळयता ते चुचुरे तेका न्हू मिनिस्टर आहा न्हू तेका आमचें कांयच दिसना इतली बायलो येता हांगासर तेका मातशें तरी चुचुरे तेजी बायल पळयना काय कोण ना म्हाका खबर ना त्या बायलांचे चुचुरे म्हाका सगळ्यांक दिसता ते म्हाका खबर आसा तेंका न्हू मिनिस्टर कोण आहा न्हू तेंका म्हाका दिसना दिसता आमचे चुचुरे मातून दिसना बायलो तर इतली दीस जाल्यान बसता 38 दीस मातून दिसना बायलो चोडांची कामां हाडून घेता आनी कितें करता सगळें तेंचें उरता भुरग्या भावांचें सगळें उरता भुरगीं